सुरवातीक सगळी उबी रावया, गायन घेवया A4 पेज 2. आपल्या म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे बेठेक दोनया वोय रुपारून आमची गरीब काळजा आयज तुका दिता कोतकोती तारगा वोय रुपारून आमची गरीब काळजा आयज तुका दिता कोतकोती तारगा. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडेता. आयचे हे मीस भेटयला ओतम्या पासत एंथनी विन्संट नरोना ह्या संवसाराक अंतरल्यार 3 वर्सां ताका भरतात. ताच्या ओतम्या पासत मागुया ताका बेगीनूच सर्गीचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी हे मिसाचे भेटेंत मागता. तशेंच हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयलां जोझफ आनी फेल्सी फर्नांडीस तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेन आमी मागता. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्ट दोग सोंसतात. ह्या असल्या आमच्या भाव भयणां पासत आमी खेरीत भाशेन मागुया तांकां जेजूची पेकोवणी बेगीनूच मेळ्ळ्या पुरो म्हूण. तशेंच जीं कोण आयज आपलो वाडदीस समारंभतात, सुपुर्लो भुरगो मारियो नरोना आयज आपलो वाडदीस समारंभता. तशेंच हेरूय जीं कोण आपल्या काजाराचो दीस मनयतात तांचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेन आमी मागुया. SSCचीं भुरगीं आपल्यो एग्जामी आन्सर कोत्तात तांकां देवाची जाणवाय जें कितें तीं शिकल्यांत तें उगडास करूंक जे कोश तांच्यांनी घातल्यात ते फळादीक जाल्या पुरो म्हूण आमी हे मिसाचे भेटेंत मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी सेवाधर्मीक उगडास कोत्ता आंकवार मारिया पवित्र सोबेची आवय आनी ही आमी मेमोरिया समारंभताना आमी खेरीत भाशेन आंकवार मारयेचीं भुरगीं कशीं ती आमी तिका तिचो मोग करूंक फावो आनी ती आमचो सांबाळ करतली सदां काळ. ताच्या ह्या मोगाचेर तिच्या ह्या आसऱ्या खाल आमचें जिवीत समर्पीत करून आमी हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवया. आनी जायते पावटी घोडे आमी आंकवार मारयेक फावो तो मान दिवंक ना. घोडे आमी तिका फावो तो मान दिवन बसून तिचेर फावो तो भावार्थ आमी दवरूंक ना. असल्या सगल्या घोडितां खातीर देवा लागीं बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसो आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी
आनी बागयोन नित्या अंकवार मारयेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परा देवान आदावान उलो करून विचारले, तूं खंय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगडो आसा म्हूण भियोन लिपलो. देवान विचारले, तूं विंगडो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडायल्ल्या रुखाचें फळ तुवें खालें बी कितें? आदावान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली. तिणेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें खालें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सोरपान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हणलें, तुवें अशें केलें देखून सगल्या गोरवाशी जनावरां आनी रानवट जनावरां पासत तुजेर व्हड शिराप पडूंक. सगल्या तुज्या जिवितांत तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूल खातलोय. तुजे आनी अस्तोरे मदें आनी तुजी आनी संस्थी आनी तिचे संस्थी मदें हांव दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजें मस्तक मांडयतली आनी तूं तिचे खोंतेक चापतलोय. आदावान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें कित्याक ती सगल्या जिविताची आवय. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, तूं आमच्या कुळाची व्हड्यांतली व्हडली व्हडवीक. सगळीं म्हणुया, तूं आमच्या कुळाची व्हड्यांतली व्हडली व्हडवीक. प्रिथ्वीवेल्या सर्व अस्तोऱ्या वयर भोव व्हडत्या देवान तुका धुवे सदव केली. जाणें स्वर्ग आनी संवसार रचला त्या सर्वेस्परा देवाचें नांव व्हड जावं. जबाब, तूं आमच्या कुळाची व्हड्यांतली व्हडली व्हडवीक. तुवें जो विस्वास दाखयलोय तो मनशाच्या मनांतलो सोरचो ना, पूण देवाचे पदवेचो सदांकाल ताका उगडास हाडटलो. जबाब, तूं आमच्या कुळाची व्हड्यांतली व्हडली व्हडवीक. देव तुका सदांकाल मान मेळसर करूं, सदां तुज्या आशिर्वाद घालूं. कित्याक जेन्ना आमचें राष्ट्र हीण हळकें जालें तेन्ना तुज्याच जिवाची तुवें पर्वा केली ना. जबाब, तूं आमच्या कुळाची व्हड्यांतली व्हडली व्हडवीक. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. गायन घेवया B8. आमी 6वो आनी 7वो श्लोक गायतल्यो. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesu watani जीविताचे वाटेर आमकां घाल. जेजू सोंतानी रस्तो तूं सोंताच्या रस्त्यार आमकां घाल. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआंवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या खुर्साशी ताची आवय, ताचे आवयची भयण क्लियोफासाची पोतीण मारिया
आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, ओस्तोरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची आवय म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगळें सोंपाडलें म्हूण जाणो जावन पवित्र पुस्तक संपूर्णायेन खरें जावचे खातीर जेजून म्हणलें, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान भरलोलें दोंडूल थंय आसलें. तांणी शिरक्यान बुडयलोलें एक आलोंबें बोडयेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणलें, सोंपाडलें. आनी तकली बागावन ताणें प्राण सोडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक आवय आपल्या भुरग्या सवें सदांच उंचल्या दर्ज्याचो एक मोग कसो दाखयता. ह्या मोगाक आनी कितेंच आमी सोर करूंक जायना. आमी जाणात आमचीच आवय आमकां कोण भाशेन कशे भाशेन आमचें सवें हुस्को दाखयता. जेन्ना आमी कितें टेंशन आसा आमच्या जिवितान तांकां सांगूंक गरज ना, तांकां आपुणूच कळटा. आमी जे भाशेन वागता ते भाशेन तांकां सगळें गमून येता. आमचे आवयक आमचो कितलो हुस्को. आनी जेन्ना आमची आवय आमचो हुस्को दवरता आमकां सगळ्या वायटा विघ्नांतली निवारूंक ती सोदता. आनी ही आवय आनी असल्या मोगाची आवय जेजून आपले पवित्र सोबेक गिफ्ट कसो दिला. ही आवय एक दान कशें आमकां आपणाची आवय ताणें दिल्या हे पवित्र सोबेक. आनी आयज आमी ही परब समोरमता, ओ ही समोरण आमी कोत्ता. मेमोरिया ऑफ मॅरी द मदर ऑफ द चर्च. आमचे पवित्र सोबेची आवय जावन आसा मारिया. आतां कालचे दिसा आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब समोरमल्या. आनी हे परबे दिसा आमी नियाळ केला कोण भाशेन पवित्र आत्मो जेजून पाठयलो स्वर्गार वेतोच. आनी हो आत्मो जेन्ना जेजून पाठयलो ह्या आत्म्या वरवीं जेजून पवित्र सोबा जल्माक काडली. हे पवित्र सोबेक जिवीत दिलें. बापाचो स्वास जावन आसा हो पवित्र आत्मो. आनी ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं हें नवें जिवीत कशें हे पवित्र सोबेक जेजून दिलें. आनी आयज हे पवित्र सोबेक जी जल्माक हाडलोली ताची आवय कशी ताणें आंकवार मारयेक दिली. आतां हें आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानान. जेन्ना जेजू आपूण मरचो आसलो तेन्ना आपलो मोगाचो शीस जुवांव आनी ताची आवय मारिया आसली. आनी तेन्ना जेजू जुवांवाक म्हणटा, पयलो आंकवार मारयेक म्हणटा, ओस्तोरे, हो तुजो पूत. आनी जुवांवाक म्हणटा, जुवांवा ओ पुता, ही तुजी आवय. आतां कित्याक जेजू तांची नांवां घेना? तांच्यान म्हणूंक जातालें, आवय ओ मारिया, हो तुजो पूत. आवय म्हणल्यार तो आजून म्हणटलो आसलो की ती ताची आवय, पूण ताणें आमकां ही आवय दिली. देखून तो नांव घेना, देखून तो आवय म्हणना, पूण ओस्तोरे. ही इज impersonating this mother of his so that we may have a personal mother, that is Mary. आपणाची खाशा आवय जी आसली ती तो आपूण दाखयना, कित्याक तो आमकां एक पर्सनल आवय दिवंक सोदता आनी ती म्हणल्यार आंकवार मारिया. आनी जेन्ना जेजू अशें जुवांवाक म्हणटा त्या वेळा मेरेन जुवांव आंकवार मारयेक आपली आवय कशी घेता. आनी हें आमी पळयता जुवांवाच्या जिवितान. उपरांत एफेसुसाक जंय जुवांव रावता
थंयसर आंकवार मारियाहूय ताचे सांगाता रावता आनी अशें म्हणटात आंकवार मारिया जेन्ना कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार तिका व्हेली तेन्ना ती एफेसुसाक आसली. आनी हे भाशेन मारिया जावन आसा आमचे पवित्र सोबेची आवय. आतां एक आवय कशी ही मारिया आमकां आंकवार मारिया सदांच राखता, सांबाळटा, आमच्यो फामिली एकवटून दवरता, आमकां सगल्या वायटा विघ्नांतली निवारता, आमकां देंवचाराच्या चोपक्यांतली निवारता. आनी हें आमी पळयता आयच्या पयल्या वाचपान जेन्ना पयले एवेक लागून आमी पळयता पातक ह्या संवसारान भितर सरलें तर आमी पळयता पातकाक नाटक करूंक आमकां साल्वासांव दिवंक ही नवी एव आमची आंकवार मारिया तिणें आपणाक देवाक वय म्हणलें आनी आमकां साल्वासांव दिलें. तर हे भाशेन द न्यू ईव बिकम्स द मिन्स ऑफ साल्वेशन, आमकां राखूंक, आमकां सांबाळूंक. आनी ह्या पयल्या वाचपान आमी शेवटाक वाचल्यार आमकां मेळटलें ही आंकवार मारिया जाची बाकीत केलोलें आसा, एवेचें नांव घेवन म्हणलेलें आसा, ही एव सगल्या जिविताची आवय. तेच भाशेन ही नवी एव आंकवार मारिया आमची सगल्यांची आवय, हे पवित्र सोबेची आवय. आनी हे आवयक आमच्या जिवितान स्विकारून जे भाशेन आंकवार मारयेन आमकां पूत धुवो कश्यो घेतल्यात तशेंच आमी तिका आमची खाशा आवय कशी घेवंक आमकां जेजू उलो मारता. ह्या जेजूच्या उल्याक कान दिवया आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमकां कृपा मागून घेवया, आंकवार मारयेक आमची आवय कशी मानून घेवंक. दाणा तयारी वेल्यार गायन घेवया C14 पेज 34. तेणी आमची बेटोंक हाडटाव, आमची काळजां तातून घालताव, आमची मौनां तुकोर पिताव, स्वीकार कर म्हूण रातून मागताव, कोवा उंडो आल्त्रार हाडटाव, ताकांचो रोस समोर पिताव, आमचे सुख दूख सोरपेट वयताव, मानून घे म्हूण विनोद करताव, आमचो उंडो बोदोल तोलो, जेजूची कूड तो जातलो, आमकां परतून तो मेळटलो, जेजू आमचे काण जातलो, दाकांचो रोस बोदोल तोलो, जेजूच रगत तो जातलो, जेजू आमकां पिवोवन दितलो, आमचो आत्मो दादोस जातलो. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा, आमच्या सर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेतावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची बेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काणी आनी सर्व ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्मेची कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. एंथनी विन्संट नरोना हे आमच्या भावाची काकलूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज आपलो वाडदीस समारंभता
मारियो नारोना ह्या सोपुरल्या भुरग्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तशेंच आयचे दिनवासनेचे मीस भेटयला जोझफ आनी फेल्सी फर्नांडीस तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागतांव. अशें अंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन आस्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगोत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजेर जोटी आनी खासताडी नजावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त, जाणें आपली आवय आमकां दिल्या, आमचे पवित्र सोबेक सांबाळूंक आमकां सांबाळूंक. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेल्यार गायन घेवया D32 पेज 64. Devautor mokan getau, devaundo modun wantau, doshet samka favosali, eruideni watunami, satau mappa burgituci, satau kori papoin sokli. Satau Bapa Murgituci, Satau Kori Bapoin Sohokli, Mokavanto
top sa tabisan, Totagoran, Toltagavan, Dumdumosle Betonito, Uswaramcha Chivitato, Sata Britvir Sakshitivo, Sata Sorkar Sontos Tuzo, Sata Britvir Sakshitivo, Sata Sorkar Sontos Tuzo. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. स्पिरिच्युअल कम्युनियन प्रेयर. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेक आयज आमी मान दिताना तुवें आमकां सोर्गींच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवडणाराची भोक्तीपणान चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया T56 पेज 227. तुझ्या कोपांत माये आमकां बाळगून दवर. तुज्या कोपांत माये आमकां बाळगून दवर. भुरगीं तोडणी सांठी सगलो विस्वास दवरून एका ताळ्यान माये उलो मारतात प्रार्थून. तुझ्या कोपांत माये आमकां